महिमा तुका देवा बापा, महिमा तुका जेजू क्रिस्ता, महिमा तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बहुमंगळा सर पदवीदारा बापा, परत एक नवो दीस दिलाय. ह्या पासा तुका अर्गां दिताना हो सगळो दीस तुका वळखल्ल्या भावार्थी लोकां सांगाता बसोन सगळो दीस तुजे उतार आयकोवची ती कृपा आनी दया वतला. ह्या पासा तुका अर्गां दिताना परत तुका आयकोंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान आयकोंक आयल्यांत ह्या भाव भयणी भुरग्यांक आमकां तुज्या अधीन दिताना न्हय आमच्या पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी स्वार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालत्यापणान आमी आमच्या जिणेंत मानून घेवन ही जिणी तुका महिमा जाण भिडोवंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जेजू क्रिस्ता थंय बहुमोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, अंत दारवट्यारच आसा, तो बागलारच आसा म्हणून फादर जेरीन आमकां सांगलें. तो तुमकां दिसता गी विचारलें. दिसता गी? अंत दिसता गी? ना. आनी कितें दिसता? बागलार कित्याक उबो रेता, माया पळयता तुजी. हो दिसता गी? हो बरो दिसता न्ही गी. देखून माया पळयता पाया पळयता उडोवली फादर जेरीन सांगलें. 1 वर्सा पयलेंच लग्नाची, ह्या घराच्या उक्तावणाची, ह्या खंयच्या फंक्शनांची आमी कशें तयारी करता. मागीर हॉल मेळना, मागीर MC मेळना, भलायकी मागतेले मेळनात. काली बाबा स्टॅनीन दनपाराच्या शिकवण्यान सांगलें डिसेंबरांत अखेरेच्या वेळार हांगा देवाचें उतर दिवंक आसा. थोड्या कुटुंबांचे म्हणटात खंय ब्रदर हांगा येवन भलायकी माग म्हणून. तो भाव हांगा केदाळारी म्हणटा म्हजीच भलायकी बरी ना म्हणून. न्ही आमचीच भलायकी बरी ना तर हेरांची भलायकी खंय आमी बरी मागयत. मोगाळ भावा भयण्यानो, देखून पूण आनी एक ताळो तुका आनी म्हाका आयकता न्ही गे. ह्या बाईन आतां सांगलें न्ही गे, आनी एकलो दारार रावोन तुज्या बागलार रावोन तुका बडयते आसा वय मू. कोण तो? आं तो ते आमी खंयतारे म्हणटा न्ही. बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या, बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या. आनी एकलो बागलार रावला, काळजाच्या दारार रावला, तोय तुका आनी म्हाका आपयते आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी आज आमी ताज्या ताळ्याक उलो दिवन आमी हांगा आयल्या वय मू, वय की न्ही. हरी एकले देवाचे सेवक म्हणटात संवसारा पाठ करा, संवसारा पाठ करा, संवसारा पाठ करा म्हणटात वय मू. पळया आमी सांगची गरजच ना. आतां आयचो दीस गेल्यार एक दीस संवसारा पाठ जालोय जावना कुडीचो जालो वय मू. आनी आत्म्याक एक दीस लाग्गी जालो. कुडीचो एक दीस पाठ आमी केलोय करूं ना, केलो जाता तो जावनूच आसा. जाल्यारय मोगाळ भावा भयण्यानो, आमच्या मनांत असलो संवसार आमी काडीचे की नाका. हो संवसार आमच्या मनांत येवंक नजो. मनांत आमच्या क्रिस्त ह्या देवाचे उतार मात्र येवंक जाय. ह्या संवसारांत सगळ्यांचो मोग करा, पण पाटला एकल्याचो मात्र करा. कोणाचो मोग? सगळ्यांचो करा, पाटला एकल्याचो मात्र करा, क्रिस्ताचो, सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. आनी ताज्या खातीर कितेंय त्याग करूंक पडलें जाल्यार आमी करीचे की नाका, खंडीत करीचे मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी केदाळारी कितें सोडूंक तयार आसा ना, पूण सोम्या खातीर आमी सोडूंक तयार जायचे की नाका, जायचेच. सोम्याच्या मोगा खातीर, ताज्या त्यागा खातीर आमी सोडूंक तयार जायचेच. एक पुटी आवय आनी पूत बसार वयतली. वचून आसतना कंडक्टर आयलो आनी टिकेट विचारली. पूत टिकेट काडूंक विचारलें. ताणें म्हणलें 1.5 दी, 1.5 दी म्हणलें. कंडक्टरान विचारलें 1.5 कोणाक? ताणें म्हणलें म्हाका अर्दी आनी मम्मीची सगळी 1.5 दी. कंडक्टरान त्या तरणाट्याक पळोवन म्हणलें इतले इतले लांब मिश्यो आयल्यात, तुका अर्दी टिकेट गी, तुवें सगळी घेवची म्हणलें. तरणाट्यान म्हणलें ओके म्हाका सगळी दी, मम्मीक मिश्यो ना न्ही ताका अर्दी दी. म्हाका म्हजी सगळी दी आनी मम्मीक मिश्यो ना तिजी अर्दी दी. खंयच्या रितीन आमी सोडूंक तयार ना, कशें म्हणी कारण आमी सोडूंक तयार ना. पूण मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी सोडूंक तयारच जायचे पडटा, आमी निभा दिवंक जायनात.
ओडोली फादर जेरीन सांगलें ह्या संवसाराचो अंत केदळा जाता ती तुका आनी म्हाका खंत नाका, तुजो आनी म्हजो अंत आसा ती खंत आमी दवरी. आमकां इल्लेशें उणें चिंतूंक पडटलें. ह्या संवसाराच्या अंता विशयान चिंतूंक गेल्यार आमकां लांब चिंतूंक पडटलें वय मू. पूण तुजो आनी म्हजो अंत मोतीन दवरला. म्हाका इल्लेशें चिंतूंक वत्त नाल्को जाल्यांत न्ही गेल्ले चड उरले उणें म्हाका चड चिंतूंक ना. आनी कालच्या दिसा शिकवण्यांत फादर जेरीन सांगलां मोगाळ भावा भयण्यानो स्टेपना विशयान तुमी जाणात वय मू. ताका फातोर मारतले वय मू. फातोर मारतना ताजी दिश्ट त्या फातरांचेर नासली, ताजी दिश्ट सर्गींच्या राजाचेर आसली. देवाची महिमा ताणें पळयली आनी सर्ग ताका उक्तो जालो. क्रिस्त बापाच्या उजव्याक बसलो ताका दिसलो मोगाळ भावा भयणीनो. ह्या संवसारांतले कश्ट दूख विघ्न वारांचेर तुजी आनी म्हजी दिश्ट पडोंक नजो. त्या स्टेपना बरी त्या वेळार आमची दिश्ट वयर सर्गार पडाची त्या सोम्या सांगात आमकां एक जावंक आसा. आजी फादर जेरीन सांगलें तें उतार. आमी जागो बूक करता, हॉल बूक करता, नेसान बूक करता, पूण आनीक जागो सोम्यान आमकां तयार केला वय मू. तो जागो तुमी कितलें बूक करतात, ते नेसान तुमी कितलें आशेल्यात, त्या भावार्थी जिणयेक तुमी कितलें अत्रेगान आनी लालेवन आसात गी म्हूण तुमची परीक्षा करा म्हणून वय मू. वय मोगाळ भावा भयण्यान ह्या संवसारांत व्हडलीं व्हडलीं नांवां आसात वय मू. कसलीं व्हडलीं व्हडलीं नांवां, व्हडल्या व्हडल्या पिडेचीं नांवां आसात वय गी ना. कोवीड या कॅन्सर या डिप्रेशन व्हडल्या व्हडल्या पिडेचीं नांवां आसात. ह्या पिडां परस एक व्हडलें नांव ना गी. कोणाचें नांव आसा? तें एक नांव मात्र मोगाळ बाबडून ना सुटका दिवंक तुका आनी म्हाका दुसरें नांव ना. कोविडा परस व्हड, कॅन्सरा परस व्हड, डिप्रेशना परस व्हड एक नांव आसा. तें नांव कोणाचें? सोम्या जेजू क्रिस्ताचें. तुका आनी म्हाका सोडयिल्लें, सुटका दिल्लें. आनी त्या नांवा विशयात आज तुमी देवाचे उतर आयकलां वय मू. व्हडा पदवेन आनी व्हडा महिमेन कुपांचेर तो देवून येतलो. तुका आनी म्हाका आपणाची म्हूण सांगतलो. कसो देवून येतलो? पदवेन आनी महिमेन भरोवन कुपांचेर देवून येतलो. ताजें पयलें येणें जालां न्ही ताका कश्टांचें, पूण दुसरें येणें जातलें संवसाराक भोव कश्टांचें. कित्याक म्हळ्यार रोडोल तुमी आयकलां सूर्य काळो जातलो, चंद्रीम काळपण बगतलो. आनी मोगाळ भावा भयणीनो कोण ताका विश्वासी रावल्यांत तांकां संतोशाचो दीस, कोण ताका वळखूंक ना पातयेवंक ना तांकां जातलो तो कश्टांचो दीस. आमकां भिरांत आसा गी आमकां भिरांत? खंडीत आमकां भिरांत ना. आमी ह्या भावार्थांत आसा, ह्या सतांत आसा. कालच्या दिसाय तुमी देवाचें उतर आयकलां वय मू. सताक साक्ष दिवन मोगाची रुजवात जावन भावार्थांत आमी जियेवन आसा जाल्यार आमी भिवची गरज बिलकूल ना. सताक साक्ष, मोगाक रुजवात आनी भावार्थाची जिणी तुजी आनी म्हजी आसा जाल्यार आमी खंडीत भिवची गरज ना. ह्या संवसारांत पळय व्हडले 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 आमकां उलोवणी आयकूंक मेळटा. ताजेर आमी ध्यान दिवचें नाका. गरज आसा की ध्यान दिवचें. सोम्याची ल्हान ल्हान उतरां आयका आनी जिविताक ती लक्ती करून घेया. सुखा संतोशान तें जिवीत सारतलें की ना आमी खंडीत सारतलें. हांव पयलें थोडो तेंप कतार आसलो हांगा येवच्या पयलें. आमचो एक स्टोर सुपरवायझर आसलो कतारी. आनी बरो मनीस केदाळार आमचे लागीं कुशाल करून उलयतलो. आनी ताणें केदाळार इल्लेशें व्हडलें व्हडलें उलोवचें. म्हाका एक दीस म्हाका म्हज्या सांगाता बसून आसतना उलयतना तो म्हणलो तुमच्या इंडियांत कालें आसा. इंडिया मस्कीन म्हळ्यार दुबळें म्हणून. तुमच्या इंडियांत कालें आसा. आमच्या कातारांत गॅस आसा, पेट्रोल आसा, डिझेल आसा, ऑयल आसा म्हणा लागलो. ताका हांवें म्हणलें आमच्या इंडियांत ऑटो रिक्षा आसात. तुमच्या कातारांत आसा ती. तुमच्या कातारांत कितले कतारी नात पळय तितले आमच्या इंडियांत रिक्षा आसा म्हणटा. हे वल्ला म्हळ्यार वयचें म्हणून सत म्हणून. आमकां व्हडलें व्हडलें गरज ना मोगाळ बाबडीनो. ल्हान ल्हानशान आमचो दीस पडटो ग्रास वेता गी वसाना खंडीत वेता. ह्या पवित्र बायबलांत आमी वाचतना ल्हानशी कुळी ल्हानशे संततेंत क्रिस्त आयलो, सोमी आयलो मोगाळ बाबडीनो. व्हडल्या रायांच्या कुळयेंत हांव तो येवना. ल्हानशी कुळी, ल्हानशी संतत, ल्हानशें कुटुंब, दुबळ्या कुटुंबांत हांव तुका आनी म्हाका ग्रेस्त करूंक तो सोमी जेजू क्रिस्त आयिल्लो. आमी जाणात पोरनो सल्लोय आसा, नवो सल्लोय आसा वय मू. आमच्या पवित्र पुस्तकांत पवित्र पुस्तक आसा मू तुमच्या लागीं. दोनी सल्ले आसात वय मू. एका कॉयनाचे 2 मुस्कार आहल्या बरी. सकाळीं बाबा विजयानी आमकां त्या विशयान बरी गुंडायाची समजणी दिली वय मू. वय की न्हय.
पोरण्या कराराक इस्रायल प्रजा विश्वासी रावो ना देखून सरेस्परा देवाक नवो करार करचो पडलो, नवो सल्लो करचो पडलो म्हणून. आतां जायतो फरक आसा की ना पोरण्या सल्ल्याक नव्या सल्ल्याक? आसा वय. जायत्या फरकांत एक फरक कितें गी म्हणल्यार पोरण्या सल्ल्यांत मनीस गुलामपणांत आसलो आनी सैतानाक सोडून घाल्लें. पूण नव्या सल्ल्यांत सैतान गुलामपणांत आसा आनी मनशाक सोडून घाला, आमकां सोडयला मोगाळ भाव भयणीनो. सत वय गी न्ही. पोरण्या सल्ल्यांत मनीस गुलामपण आनी सैतानाक सोडिल्लें. नव्या सल्ल्यांत सैतानाक गुलामपण, बंदी आनी तुका आनी म्हाका कितें केलां? कोणें सोडयला? त्याच क्रिस्तान, त्याच सोम्यान बाबा रोशनानी सकाळीं सांगलें कशें दावीद रायान गोलियाताची तकली हाण दवरिल्ली जेरुसलेमांत, त्याच प्रमाणे हो स्वामी जेजू क्रिस्त एक दीस त्या सैतानाची तकली कापून दवरतलो म्हणून. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तुज्या आनी म्हज्या दुस्मनाचो नाश करतलो मोगाळ भावा भयण्यानो. तुज्या आनी म्हजी स्वताची भवार्थाची जिणी अंत करूंक पळयल्या दुस्मनाचो नाश जातलो देखून. पूण थोडीं जाणां आणखी चिंतात सैतानाक सोडला आमी गुलामपणान आसा म्हूण. थोडीं चिंतात ह्या संवसारांत. न्हय, तशें चिंतूंक नजो. आमी गुलामपणान ना. आमकां गुलामपणांतले सोम्यान काडलां आनी सैतानाक गुलामपणान दवरलां. तुजो आनी म्हजो भावार्थ आज सैतानाक गुलामपणान दवरता मोगाळ भावा भयण्यानो. तुज्या आनी म्हजें सत सैतानाक गुलामपणांत घालता, बंदेंत घालता आनी तुका आनी म्हाका कितें करता? आमकां सुटका दिता, सोडयता. आज संवसारांत पळय, आयच्या शिकवण्याची पद्दत जेरी सांगलें मनीस कसो आसा गे म्हळ्यार तकलेंत जाणवय आसा, काळीज खाली आसा मनशाचें. हेड फुल ऑफ नॉलेज, हेड फुल ऑफ विजडम, बट हार्ट इज एम्प्टी. मानव का सर ज्ञान से भरा हुआ है लेकिन उसका हृदय खाली है. कारण क्या है? हृदय खाली क्यों है? आत्मा उसे नहीं चलाता है. जिनको ईश्वर का आत्मा चलाता है उनका हृदय भरा हुआ है ईश्वर का प्रेम से. कोणाक आत्मो चलयता पळया मोगाळ भाबडीनो, ताजें काळीज सरेस्पराच्या मोगान भरून गेला. काल तुमी कालचें शिकवण वाचपा आयकलां जावंक पुरो वय मू. कालच्या दिसा फादर जेरीन दिल्लें वाचप आयकलां गी? इल्लो उगडास करी जेगी हांवें. भारी गरजेचें. कालचें वाचप निमाण्या दिसा विशांत अंता विशांत, आयचें वाचप निमाण्या दिसा विशांत अंता विशांत. पळया, नोयेच्या काळार बुडतुगाल आयलो वय मू. पूण नोये आनी ताजे कुटाम नाश जावना. कित्याक तो आनी ताजे कुटाम नाश जावना? नोये देवाक मानवाल्लो प्रामाणीक आनी निर्दोशी मनीस त्या काळार देवाच्या वाटेन तो चलतालो, ताजो नाश. पूण तुमी आयकलें कोण गम्मत्यो, पार्टी, खाणां, जिवनां, खाण जेवण ह्या लग्नां म्हणल्यार काळी संवसाराच्या फाटल्यान पडिल्ले पळया तांचो नाश जालो. पूण फादर जेरीन उपरांत सांगलें ह्या काळाची पिळगी आसा पळय, बुडतुगाला वरवीं नाश जायना, बगार तांच्या जाणवे वरवींच ती नाश जातली. तुमी पळोवन ना ती आज इस्रायल, लेबनान, रशिया, युक्रेन पळया देवनाश करते आसा गी. तांची जाणवाय, तांची बुदवण काय, तांचो हंकार, तांची ग्रेस कांयच तांकां नाश करनासा. देव नाश करिना. मागीर लोटा विशयान सांगलें वय मू. लोटाच्या काळारी उज्याच्या गंधकाचो पावस पडलो मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण लोट नाश, कित्याक लोट नाश जावंक ना? पाद्र्याबान सांगलें सरेस्परान अब्रामाचो उडास केलो, त्या भावार्थाचो उगडास केलो आनी लोटाक ताणें कितें केलें? बचाव केलें. पूण सरेस्परा देवान सांगलें ताज्या पतिणेक संवसाराक पाठ कर आनी सरेस्पराक पळय म्हणल्यार तिणें कितें केलें? सरेस्पराक पाठ केलें आनी संवसाराक तोंड केलें. देखून कितें जाली ती? आज मोगाळ बाबडीन पवित्र पुस्तकाचे धाकले तुजो आनी म्हजो नाश जायना जावच्याक तुका आनी म्हाका बरोवन घालात. हांव परत्यान कित्याक सांगता, परत्यान हांव कित्याक उगडासा काडटा? ह्या जिणयेंत, ह्या भावार्थांत तुवें आनी हांवें घट्ट जावच्या खातीर. आमी काल शिकवण आयकून वेचे न्हय, तें जिवीत जायची. आजी फादर जेरीन सांगलें थोडीं जाणां आसात ताजे तावन हेजा तावन पोना करना घरा वचून समजणी जोडूंक अशें येतात, पूण स्वताची सुवार्ता तांकां नाका, स्वताची समजणी तांकां नाका. मनीस कितें सांगताय तें तांकां जायची. नास कित्याक आज तुमचो? मनीस ताजी वाट दाखयता, पूण सरेस्पर ताजी वाट दाखयता. कोणाची वाट बरी? तुमी म्हाका फोन केल्यार हांव म्हजी वाट दाखयता, पूण हांगा तुमी उद्दार आयकल्यार तो सरेस्पराची वाट दाखयता. मोगाळ भावा भयण्यानो, दुसरी वाट तुका आनी म्हाका
ना एकस वाटतूं सौम्य एकस वाटतूं धन्य. पेद्रूचे पहिले पत्रावस्वर 2 ओळ 11 आणि 12 आमी ऐकूया. 1 Peter chapter 2 verse 11 आणि 12 आमी ऐकूया. मोगाच्यानो तुमचे लागीं हांव प्रार्थितां परगावी आनी यात्रीक मनीस तुमी देखून आत्म्याचेर झूज मांडटल्या कुडीच्या वडण्यातावन अलग रावा. आमी कोण? यात्रीक आनी परगावी मनीस. त्याचो अर्थ कितें? आमी हांगा फिक्स परमनंट पर्सन न्हय. आनी हें जाय तें जाय म्हणून आमी गट्ट रावोंक ना. यात्रार आसलो पैणार आसलो मनीस कम्फर्टेबल झोन सोदता की कितें मेळ्ळें तातूं एडजस्ट जाता. मोगाळ भावा भयणीनो, ती जिणी जियोंक तुका आनी म्हाका आपोवणें दिलां. आमी कंतार म्हणटा न्ही, यात्रेक आमी सर जावन आसाव बासयल्या गांवांक पयाण करता तुज्या दारार पातयेता तुजी. तो खंयचो गांव खंयचो देश म्हणून होडली फादर जेरीन सांगला वय मू. सर्गींच्या राज्यांत जेवणाक बसतलो तो भागी. मोगाळ भावा भयण्यानो पळया, एका रितीन तुमकां आतां सांगचें जाल्यार आतां एका रितीन सर्गींच्या राजांत जेवण कितें? हेंच आत्मीक खाण, हें देवाचें उतर आनी देवाची स्तुती सोडला दुसरें खाण. एका रितीन तूं आनी हांव आज आमी ह्या सर्गींच्या जेवणांतच भागीदार आसा. कितें तुमी खावन आसात आतां? हेंच आत्मीक खाण, आत्म्याचें खाण, बोळादीक खाण तुमी खावन आसात. आनी ह्या जेवणांत भागीदार जाल्लो भागी म्हणलें सोम्या जेजू क्रिस्तान. मोगाळ भावा भयण्यानो, तुमी आज थोड्यो पार्ट्यो फंक्शनां सोडून आयल्यात जावंक पुरो वय मू, तुमी भागी. तुमी काम सोडून आयल्यात जावंक पुरो, तुमी भागी. बिजनेस सोडून आयल्यात जावंक पुरो, आंगड बंद करून आयल्यात जावंक पुरो, ह्या जेवणांत तुमी भागीदार जाल्ली, तुमी भागी. तुमी बायबल सुरूतान वाचून आयल्यात जाल्यार जॅकोबाक 12 पूत आसले वय मू. पयलो पूत निमाणो पूत खंय गेलो? इजिप्ताक गेलो. ताज्या उपरांत उरलेले गेले वय मू. 12 पूत गेल्या उपरांत आपल्या म्हाताऱ्या प्रायर जॅकोब इजिप्ताक गेलो. इजिप्तांत त्या रायान फाराव्यान जॅकोबाक विचारलें, तुजी प्राय कितली गी म्हणून. जॅकोबान आपली प्राय सांगच्या बदलाक ताका अशें म्हणलें, म्हजी सगळी जिणी एका यात्रीक आनी पळणारी मनशा बरी हांव जियेला म्हणूंक लागलो. ताज्या उपरांत तुमी इल्ले मुखार गेल्यार दावीद राय विशयांत बरयलां. दावीद राय देवाच्या परजेचो 40 वर्सां राय जावन आसलो वय मू. 40 वर्सां ताणें राजवडकी चलयली. निमाणें तो म्हातारो जालो. ताज्या उत्तर प्रायर ताजो पूत सलमाव रायाक ती पदवी आनी सिंहासन ओपसून दिताना तो म्हणटा एक उतार ताज्या पुताक, तुजो बापय दावीद सरस्वराक विश्वासी रावला आनी सगळी जिणी यात्रीक आनी पळणारी जावन जियेला म्हणचे उगडास दवर म्हणटा तो सलमाव रायाक. आज तेंच उतार 9व्या सोल्यांत पेद्रू तुका आनी म्हाका आमकां हरेकल्यां की म्हणटा आमी यात्रीक आनी आमी पळणारी. मोगाळ भाव भयणीनो, सगळो पवित्र पुस्तक तुमी वाचा. आमी यात्रीक आनी पळणारी म्हणून हर एका भावार्थी लोकान, हर एका देवाच्या मनशान, प्रवाद्यान, रायानी हे मानून घेतलें. आज तुवें आनी हांवें मानून घेवंक पडटलें. होडली पाद्रेबान ते तिमोथीच्या 2ऱ्या पत्रांत आमकां सगळो अवस्वर विवर दिलो वय मू. दिलो गी दिवना? दिलो मू. आज मनीस खंयच्या हंतार पावला. आमी यात्रीक आमी पळणारी म्हूण चिंती नासतना ओ संवसाराचो म्हजो म्हूण सांगून आज खंयच्या हंतार पावलो. पाद्रेबान सगळो अवस्वर विवर दिलो गी दिवना? एक पटी परत्यान रिमायंड करा तो. आज लोक देवाचो मोग नासतना, भिरांत नासतना कुडीच्या वंदवण्याक वडण्याक गुलामपणांत पडून खंयच्या परिस्थितीर गेलो पळया. पूण आमी तांतली गी न्हय. पळया, पाद्रेबांनी होडोल सांगलें तो उल्लेख केलो. संवसारांत इतलें वायट कित्याक, इतलें खोटेपण कित्याक, कारण कितें गी म्हणल्यार मोकळा बाबणे तुमी परना सरल्यांत आदल्या काळार देश राय चलयतले की प्रवादी चलयतले? कोण चलयतले सांगा न्ही. आदल्या काळार परना सरल्यांत देश एक राज्य प्रवादी चलयतले की राय चलयतले? राय न्ही, प्रवादी चलयतले. प्रवादी कितें मार्गदर्शन दितलो त्या प्रमाणे रायान चलोवंक आसलें वय की न्हय. ही सिस्टम खंय बंद जाली? निमाणें मोगाळ बाबा साम्मेल प्रवादीच्या काळार लोकांन कितें म्हणलें, आमकां देवान चलोवचें नाका, आमकां प्रवादी नाका, आमकां कोण जायची? राय जायची म्हणलें. थंय तावन ही सिस्टम बदलाली. राय जाल्या उपरांत सूख आसा गी.
आज बरे की राय चलयतात प्रावादी देश चलयना देखून आज हे कष्ट विघ्न अनवारा ओ भ्रष्टाचार या संसारांत रिगला. जर देवाचे मनीस आमी देवाचे उतर दितेले जर आमी देश वो राज्य चलयता जाल्यार आमी कितें शिकोवन दिता लोकांक. ग्रेस्काय करा म्हणटा गे, अधिकार पुंजया म्हणटा गे, एकल्याची खून करा म्हणटा गे, बलात्कार करा म्हणटा गे ना. देखून आदल्या काळार प्रवादी मोगाळ बाबून देश चलयतले देखून तितले वायट नातले. आज राय पदवेदार अधिकारी चलयतात देखून जेजून म्हणले गे कॅस्टीचे फर्मण पडला या संसाराच्या अधिकाराचेर. कित्याक देवाचे मार्गदर्शन ते घेनात, प्रवाद्यांचे मार्गदर्शन घेनात. तुम्ही आता जाणात न्ही गी पॉलिटिक्सान इतले लिडर आसात न्ही गी पंचायतीचे ते ये विलेजाचे मंत्री ते मंत्री हे मंत्री कोणी म्हण आयला ते देवाचे उतर आयकूंक कशें चलयतीत ते. आनी कोण आयकूंक आयला तांकां मंत्री जावंक उत्तर नाका. आमी हांगाचे मंत्री न्ही, आमी खंयचे मंत्री थोड्या न्ही गी आमकां हे मंत्री पण जायची गी. देखून बेजार करिनाकात. आमकां देवाचे उतर वाचूंक सोडिना कोण, इस्वार्थेक येवंक सोडिना कोण, भावार्थान जियोंक सोडिना कोण, अत्ना प्रमाणे जियोंक सोडिना कोण. आमची कूड वैगी न्ही पळया न्ही गी या कुडीच्या वडण्याचेर जैत वरा म्हणटा. तेदळा मात्र आत्मीक रितीन तुका आनी म्हाका चलोवन मोगाळ बाबडीन आमकां समी देवाचो करूंक जातेलें. मुखली वळवास. हेर जातीच्या मोदें हेर जातीच्या मोदें तुमची जिणी आक्षेपावीण जावं. आक्षेपावीण जावं दी. हेर जातीच्यांनी आमकां बोट दाखोवंक नजो, कितें करूंक नजो. पूण आजकाल हेर जातीचेच आमकां बोटां दाखयतात. हांव आमच्याच गांवांत एकलो पुजारी तो उलयते आसल्या एक बरें दबाजन अन्य जातीचे म्हळ्यार हिंदवांचे काजार जाती आसा. तो म्हज्या लागीं म्हणटा परबुले ಎಂಕಲ್ನ ಉಂದೆಟ್ಟು ಒಂದು ಪುರ ದಾಲ ಇತ್ತಜಿ ನೆಗಲ್ನ ತೂದು ತೂದು ಇತ್ತೆ ಮುಂದೆ ಎಂಕಲ್ನ ಉಂದೆಟ್ಲ ಬೈದುಂಡು म्हणून ओपन बार पहिलं निजाय की वय तांच्यांत काही येनातले मोगाळ बाबडीन. आज आमकां क्रिस्तांवांक पळोवन आमची कितें सिस्टम आसा पळया तांच्यांत रिगला. तो म्हणटालो ಎಂಕಲೆಟ್ ಒಂದು ದಾಲ ಇತ್ತಜಿ ಮಾರೆ ನಿಗಲ್ಲೆಗೆ ತೂದು ತೂದು ಇತ್ತೆ ನಿಗಲ್ಲ ಜನಕಲೆಗೆ ಎಂಕಲೆಟ್ಲ ಬೈದುಂಡು म्हणून. कित्याक तो म्हज्या बरी शेकिनातलो म्हळ्यार आसलो. हेर जातीमध्ये आक्षेपावेन तुमची जिणी आसूं दी म्हूण पळय तो इगर्जेक वयता, पळय तो रेतीरेक वयता, पळय तो मिसाक वयता, अळे बारांत ती आसा. पूण तूं मागण्याक येताय, तूं रेतीरेक येताय, तूं सुवार्थेक येताय, ह्या खातीर तुका कोणी निंदा करता अवमान करता जाल्यार तूं आनी हांव बागी बागी मागीर हांगा फाटी यो. पेद्रूचें पयलें पत्र बसवर 4:16 वळयका. क्रिस्ता पासत क्रिस्ताच्या नांवा पासत कोणी तुका अपमान करता निंदा करता तर तूं भागी म्हणटा देवाचे उतर. 1 Peter chapter 4 verse 14 पयले वास 14. क्रिस्ताच्या नांवा पासत तुमकां कोणी अपमान करतीत जाल्यार तुमी सुभागी म्हणले का. कित्याक देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे वयर वस्ती करून आसा. कोणाचेर आसा. देवाचो महिमेवंत आत्मो कोणाचेर आसा. आत्ता ह्या भावान तुमकां जीवी साक्ष दिली वय मग. कुमटा तावन आयिल्लो खंय तावन आयिल्लो कुमटा न्ही म्हणल्या पादोशेरी कुमटा तावन आयिल्ल्या भावान जीवी साक्ष दिली. हांव इल्लेशें डिप्रेशनांत आसा, म्हाका इल्ले प्रॉब्लेम जाते आसात देखून म्हाका देवान समोतीन गेलें फादर रेतेरीक वस आनी ते तुका कितें संदेश दितात त्या प्रमाणे कर म्हण वय मग. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण इतलें जाणा जाया त्या भावाचेर खंयचो आत्मो आसा. देवाचो आत्मो ताजेर आसा म्हणून. आनी पाद्र्याबान ताका संदेशी काण दिलो देवाच्या सेवकाक कितें लागू जाता म्हण वय मू. पळया 31 वर्सां फादर जेरीन ताणी ह्या सुवार्थे खातीर कितले कश्ट सोंसल्यात. ह्या कश्टांत साक्षान उबे रावल्यात ते ताज्या मोतींत कशें आयिल्लें पळया. हें गरजेचें. सांबाळ म्हणटा बावार्थ्यांची देख घेया. बावार्थी लोकांची तुमच्या धार्मीक फुडाराची देख घेया. तुमकां बावार्थाची वाट दाखयला तांची देख घेया. तुमच्या कश्टांच्या वेळार हे तुमकां उगडा साडटा पवित्र आत्मो. कशें त्या भावाक कुमटा तावन हांगावरे खाण आयलो तो पवित्र आत्मो. पळय एकलो कश्ट सोंसते आसा तो तुका मार्गदर्शन. देवाचो आत्मो सोडिना मोगाळ भावा भयण्यानो. संसार सोडूंक पुरो, कुटाम सोडूंक पुरो, सगळीं तुजी म्हणलेली सांडूंक पुरो, पूण देवाचो आत्मो तुका आनी म्हाका केन्नाय सोडिना. तो हर एक घडी तो तुका आनी म्हाका सांगात दिता. एक क्रिस्ताच्या नांवा पासत आनी तूं क्रिस्ताचो त्या देखून 16वी ओळ वाच. तूं क्रिस्ताचो देखून पूण
क्रिस्तांव म्हणले खातीर एकल्याक सोसूंक मेळत जाल्यार हा तू क्रिस्ताचो जालाय देखून तुका सोसूंक मेळटा देखून ताणें ल जाणाये ताणें ल जाणाय बगार हे नांव आपणाक आसा देखून हे नाव तू क्रिस्ताचो म्हणलेलें नाव तुका आसा पडलां देखून ताणें देवाक अर्गां दिवंक जाय. कितें करीचे अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां हांव दिता. एक एक पटी म्हाका म्हजेरच हांसूंक येवचें. कित्याक म्हळ्यार पयलीं हांव आमाल पिवणें पिवन वाटेर पडटाना इल्लेशें म्हणे म्हजें कुटाम म्हजो त्या दाळा द्वेश करतले. आतां तें परस सोडन हांव हांगा देवाचें उतर दिता मोन बदलून जिणी बदलून ह्या सुवार्थेंत आसा. आतां म्हज्या कुटुंबाची थोडी म्हणटात तो पयलो पिवन वाटेर पडटाना तो सामा आसलो आतां ताका देंवचार लागला म्हणटात की आतां कोण लागला पळया न्ही गी कशें मनीस एक संवसारांतलो उलयता तें बरें आयकल्यार तुका म्हाका जियोंक जायत गी आनी तूं जायना. पूण म्हाका भारी संतोश ती देंवचार लागला म्हणटात आनी म्हाका सोम्याचो आत्मो भरला हांगा पळय गे न्हय. जेन्ना तुका संवसारांत विरोध तूं त्या दळा देवाचो. हाज्या पयलें बाबा रिक्सानान देवाचें उतर दिलां दोनी पार्टीन 50-50 आसाय सगळ्या संवसार लागीं सारको आसाय जाल्यार कॉम्प्रमायज आसाय जाल्यार तूं तुजो भावार्थ सारको भावार्थ नाही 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 तो सारको भावार्थ नाही. हर एका लोका लागीं तो बऱ्यान आसाय बऱ्यान सगळो संवसार बॅलन्स करनासाय तो भावार्थ सारको नाही. कित्याक क्रिस्ताचो जाताना ते विरोध आसाच तालवार आसाच मोगाळ बाबा भयण्यानो आसा की ना आसा. आता पाठी वचून ते उतार वास बाबा परत्यान. हेर जातीच्या मदें तुमची जिणी आक्षेपावीण जावं अशें तुमकां ती आतां खोटी म्हूण लेखल्यार तुमचे विरोध उलयलीत जाल्यार सोमी येतलो त्या दिसा ती तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा दिवंक पावतली. तुम्ही बायबलांत एक घडीत पळयल्यार हे शीस आसात पळया 12 जाण परत्यान सोम्याक विचारतले सोम्या तूं पदवेन आनी महिमेन बरोवन कुपांत येता म्हणटाय न्ही तूं केदाळ येताय गी म्हणून तांकां बारी एक शॉक आसलें हें टायमींग जाणा जावचें. पूण जेजू कितें म्हणटलो ती वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही. आजी फादर जेरीन सांगलें तें देवदूतांक कळीत ना तें पुताक लेगूनय कळीत ना बापाक मात्र कळीत आसा म्हणलें वय मग. पूण हे शीस घडी घडी कित्याक विचारतले तुमी जाणात गी तो एक दीस कळीत जाल्यार त्या एक दिसा तयार रावीत न्ही गी. आयडिया पळया कशी. ताणें एक टायमींग सांगलो जाल्यार 10 वर्सां उपरांत अमको म्हयनो अमको दीस म्हणल्यार त्या एक दीस आमी कशें आतां शनवारा रेतेरी घेता सांताबऱ्यांक येता पळया 6 दीस सांत मारी कर घेवन तो एक दीस आमी तयार रावयेत न्ही गी म्हणून. पूण हाज्या पयलेंचो सोम्यान तांकां एक डोस दिल्लो चोर येताना केन्नाय घरच्या धनयाक सांगून येना सांगून आयल्यार धनी जागो रावता देखून धनी न्हिदल्या वेळार ताका कळीत नासतना अचानक चोर येतलो म्हणून. तुमकां चोर सांगून येता गी चड्डी गँग आयला फादर जेरी सांगले न्ही गी ते सांगून येतात गी हॅलो फोन करून येतात गी. त्याच प्रमाणे ह्या शिसांनी घडी घडी विचारचे सोम्याक केन्ना सोम्या केदाळ येता तो एक दीस हांव तयार रावता म्हळ्यार ह्या आत्म्याक जिणेंत जियोंक नाका बाबार्थाक साक्ष जावंक नाका सदां परी आमकां नितळ निर्मळ दवरूंक तांकां नाका. तो एक टायम सांगल्यार तुमकां जाय गी टायम कोणाकी गोत्तू ना खंय कोणाकी कळीत ना खंय. अर्थ कितें म्हळ्यार तुवें हर एक घडये तयार रावाजे. आज ही समजणी नॉलेज मनशाक जाय जी पुरा केदाळ जाता कितें जाता थंय पर्यंत समाधानान सोंसणेकायेंत जियोंक नाका राखून रावोंक नाका सोंसणेकायेंत. बायबलांत एक बरो धाकलो आसा जेहोशाघाट रायाचें नांव आयकलां गे तुमी जेहोशाघाट. आतां वाचचें नाका घरा वचून तुमी वाचा 2 Chronicles chapter 20 आसा आतां वाचचें नाका बरोवन काण घे. इतिहासाचें 2 15 20 स्वरान तें आसा. मोठ्यान सांगता तुमकां ओ जेहोशाघाट राय इस्रायल परजेचो देवाच्या परजेचो राय देवभ्रांतीचो राय. पूण अचानक 3 देशाचे राय तेजेर धाड घालूंक येतात. कितल्या देशाचे 3 देशाचे राय तेजेर धाड घालूंक येतात. सगळोच भियेता खमता आनी सगळ्या परजे घेवन सरेस्परा मुखार दिंबेर पडून तो मागणें करता. कितें मागता की म्हणल्यार सरेस्परा तूं राय तूं पदवेदार तूं सत्यवंत म्हण हांव जाणा तूं बुद्धवंत आनी सत्यवंत. पूण हांव बुद्धवंत न्हय हांव सत्यवंत न्हय.
ह्या तेगार आया लागीं जिखत्या तसलें बॉल आनी सकत म्हज्या लागीं ना, ती जाणवाय म्हज्या लागीं ना. निमाणें तो सांगता मागणें करतना, पूण म्हजे दोळे तुजेर उबारलेले आसात, म्हजे दोळे तुजेर उबारलेले आसात म्हणटा आनी झुजाक तयार करता. हस्त, घोडे, तलवारी, सैन्य पुरो तयार करता. पूण सगळ्या प्रास मुखार कांतारांक गायतल्यांक दवरता. कोणाक दवरता? कोयार आसात पळय प्रेज एंड वर्शीप करतना सगळ्या प्रास मुखार दवरता आनी कांतारां म्हणत तुमी मुखार वसा म्हणटा. सोरेस्पराची स्तुती करीत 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 मुखार वेताना तें कितें घडलें गे म्हळ्यार हे 3 देशांचे राय आयिल्ले पळया, तांचे सैनीक आयिल्ले पळया, तांचे मदें कितें घुटमळ जावन ते मारामारी करून हे मुखार वेतना सगळ्यांची मोडी पडोवन आसात थंय. निमाणे हे झूज करिनासतना 3 देशाची लूट ते घेवन येतात. मोगाळ भावा भयण्यानो, झूज करूंकच पडोना. खाली सरेस्पराची स्तुती केली, सरेस्पराक महिमा दिली, कांतारांक गायतल्यांक ताणी मुखार दवरले. महिमा दिया ताका, स्तुती करा ताची म्हणून. आज कोणी तुजी निंदा करतात, अपमान करतात, तुका कितें सांगतात तर सरेस्पराची स्तुती कर, ताका फाटीं दिवंक वचा नाका. झुजतलो तो. ताणें म्हणलें न्ही की विक्ट्री बिलोंग्स टू यू, बॅटल बिलोंग्स टू मी म्हणटा, म्हजें न्ही सरेस्पराचें. दुस्मानान तुका दग दितना, निंदा करतना, अपमान करतना, संवसारांत तुका भोगूंक मेळटना कितें करीचें? ताका महिमा दिया, ताका स्तुती गितां गाया, विश्वासी रावा, भावार्थ सोडी नाकात, भावार्थ सांडी नाकात. हेब्रेयांक बरयलें पत्र वचवर 3:14 वळ आयकोवया आमी. हेब्रू चॅप्टर 3:14 वाच. कित्याक आमकां सुरवेर लाभलेलें विश्वासीपण आमी शेवट पर्यंत सांबाळतल्या म्हणल्या शर्ता काल आमी क्रिस्ता सवें सहभागी जाल्या. आनी एक पटी वाच. कित्याक आमकां सुरवेर लाभलेलें विश्वासीपण आमी शेवट पर्यंत सांबाळतल्या म्हणल्या शर्ता काल आमी क्रिस्ता सवें सहभागी जाल्या. सुरवेर तुमकां आसलें तें विश्वासीपण देवा समोग आतां वरेक त्या काळजांत आसा गी? इल्लें चिंता बसून. तुमी एका कालार हांगा पयल्या पटी धांवून येयल्यात पळया. कश्ट, दुख, विघ्न, आनवरां, पिडा शिडा घेवन धांवून येताना पयल्या दिसा हांगा देवाचें उतर दिताना तुमच्या काळजाक चिर्ण भितर वेतले आनी दोळ्यांत दुकां देंवतली वय मू. पूण आतां कितल्या पटी दिल्यार तुका कांय काळजाक फरक पडना न्ही गी. कित्याक ताणें पिडा काडली, तुजे कश्ट काडले, तुका काम दिलें, तुका बिजनेस दिलें, तुका बरें केलें, आतां कांय तुका फरक पडना न्ही गी. पयलें हप्त्याक 2 पावटी येतले, ते मुखार वेता वेतना 1 पावटी जालें. थोड्यांनी 1 पावटी येवचें तें सोण सोडलें. पयलें सकाळीं 7 वरार धांवून येतले, आतां येतना 10-11 वरां जाल्यार येवंक जायना. मोगाळ भावा भयण्यानो, कुटुंबांत एक कश्ट आयले, एक पिडा आयली, एक मरण जालें म्हण कितलोसो लोक भावार्थाची जिणी सोडन देवाक सोडून फाटीं सरली वय मू. वैगी न्ही, वैगी न्ही. सकाळीं बाबा रोशनान हांगा प्रेज एंड वर्शीप करतना सांगलें वय मू. सांगलें की सांगू ना? थोड्यांक सताची सुवार्ता मेळ्ळी, सताचो उजवाड मेळ्ळो, ती कित्याक फाटीं सरली म्हण म्हाका कळना म्हणलें ताणें वय मू. ताणें साक्ष दिली, म्हाकाय मेळ्ळो, म्हज्या कुटुंबाकय मेळ्ळो. आज सताचो उजवाड, ही सताची जिणी मेळ्ळ्या उपरांत आमी विश्वासी रावल्या म्हणलें ताणें. आसांव म्हणलें. पूण लोकांक कितें जालें कळोंक ना म्हणलें वय मू. कितें जालें जाणान गी? त्या समर्पणांत विश्वासी नात. आमी आमच्या समर्पणांत आमी विश्वासी ना, कमिटमेंट ना. मोगाळ भावा भयण्यानो, देखून जायत ती फाटीं सरली. आतां तुमी हांगा इतलीं जाणां बसून आसात वय मू. तुमच्या घरा मरण जावना गी, तुमच्यो गाडयो लागोना गी, एक्सिडेंट जावना गी. हांगा आसात बसून, 3 पटी गाडी लागलेली आसात हांगा. पुरा गाडयो पिट्टो जाल्ले आसात. बिजनेस लॉस जाल्ली, तुमी नात गी हांगा येदोळ आसात. उडली फादर जेरीन सांगलें, भावार्थाची परीक्षा जाता, भावार्थाच्या परीक्षेंत कोण सलवाली मोगाळ भावा भयणीनो, ती फाटीं गेली आनी देवाच्या सेवकांचेर तांणी आरोप लायलो म्हणून. कोणाचेर आरोप लायलो? देवाच्या सेवकांचेर तांणी आरोप लायलो. पूण भावार्थांत तुमी रावून हांगा मागतना, हांगा न्ही, तुमच्या भावार्थांत रावून तुमी मागतना देव आयकता गी आयकना, मागिल्लें दिता गी दिना. कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलें, लोट बचाव जावंक कारण कितें? अब्रामाच्या भावार्थाचो उगडास केलो आनी लोटाक बचाव केलें. तुमी मुखार वचून वसल्यार एजेकिएल राय पिड्यांत पडलो वय मू. पडलो की पडो ना? ताणें देवा लागीं मागलें वय मू.
सरेस्पराक मागताना थंय बरयलां, सरेस्परा देवान परत्यान अब्रामाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो उगडास केलो आनी एजेकिएल रायाक बरें केलें. ताच्या जिणेची 15 वर्सां ताका फाटीं दिली. आतां आमकां ह्या परजेक भावार्थांत रावन तूं देवा लागीं मागताय जाल्यार देव जेजू क्रिस्ताच्या बलिदानाचो उगडास काडून तुका आनी म्हाका बरें करतलो. अब्रामाचो उगडास आतां काडिना, आतां कोणाचो काडटा? सम्यांचो उगडास, क्रिस्ताच्या बलिदानाचो उगडास काडून तो तुका आनी म्हाका बरें करता. मोगाळ भावा भयण्यांनो, ह्या भावार्थान थीर रावा, ह्या विश्वासीपणान थीर रावा. काल पाद्र्याबान काल आयिल्ल्यानी तुमी आयकलां, त्या भुरग्याचो ग्लोरियाचो दाखलो दिलो वय मू. 23 वर्सांचें भुरगें अचानक पडलें आनी अंतरलें. ही विशय उलोवनूच आसतना हांगा एका स्त्रियेन सांगलें खंय, फादर जेरीन अशें सांगलें, त्या स्त्रियेन म्हळें खंय, फादर मुखार येवचें खोटेपण ह्या वायट त्या भुरग्याच्या दोळ्यांत पळोवंक मेळोना, तें भागी म्हणून. केन्नाय कितें पिडा शिडा नश्ट मरण जातना असलें चिंता, पॉझिटिव्ह चिंता तुज्या आनी म्हज्या मनांत येयची. बदलाक तें घराणें मागण्यांत आसा तांकां कित्याक जालें, तें घराणें सेवेंत आसा तांकां कित्याक जालें म्हण आमी देवाचेर आरोप लावचो न्हय. केदारळारी भावार्थी मनीस पूर आपणाचेर घेता, देवाचेर तो कांय घालना. भावार्थ नातलो सगळीं विघ्नान वरां तो देवाचेर घालता. एक विश्वासी मनीस तो आपणाचेर घेता, आपल्या चुकी वरवीं घडलें म्हण तो आपणाक बदलूंक प्रयत्न करता. मोगाळ भावा भयण्यांनो, पळया हो संवसार कोणाचो जाणात गी, कोणाक भावार्थ ना तांकां हो संवसार. तुका आनी म्हाका भावार्थ्यांची ग्रेस्त काय वयर आसा न्हय सकला. आमची ग्रेस्त काय खंय आसा? वयर आसा. भावार्थ्यांची ग्रेस्त काय वयर आसा, हांगा ना. तुज्या आनी म्हज्या हांगा कांय ना. हें भावार्थ नातलेल्यांक हें पुरा. आमी ते कंदार म्हणटा न्ही, भावार्थांत घट कर, भरवशांत थीर कर, विश्वासपणी जियोंक कर. भावार्थांत घट कर, भरवशांत थीर कर, विश्वासपणी जियोंक कर. कलतेपणी बापा तुजें बेसावंदी, जेजू म्हाका करपा दी, आत्म्या संगी जियोंक म्हाका. बापा तुजें बेसावंदी, जेजू म्हाका करपा दी, आत्म्या संगी जियोंक म्हाका. ह्या संवसारांत कितें घडटा गे म्हळ्यार मनीस पळया, आपणाक कोण बरो लागता ताजी इश्टागत करून वेता. आपणाक कोण बरो लागता तांचे संगत संबंध जोडटा, इश्टागतांत आसता. निजय की भावार्थी मनशान भावार्थी मनशाची इश्टागतांत आसा जी. भावार्थी मनशाक भावार्थी मनीस मात्र मेळा जी. जायते बरें तुमी आयकलां, पत्की अधर्मे खोटे भावार्थ्यांचो सांगाती न्हय. बरो बायबलांत एक दाखलो आसा. तुमी अब्रामा विशयांत आयकलां न्ही गे. अब्रामाक सरेस्पर देव कितें म्हणटा, तुज्या आवयक सोड, बापायक सोड, धनदेरवें सोड आनी साराक सांगाता गे आनी वच म्हणटा. पूण अब्राम सारा सांगाता लोटाक घेता. लोताक घेवंक देवान सांगलां गे जाल्यार तो घेवन वता. कित्याक लोत एक भावार्थी मनीस म्हण ताच्या कुटुंबांत ताका कळीत आसा. ताका देवाचेर विश्वास आसा म्हण ताका कळीत आसा. देखून देवान सांगनासतना तो लोताक सांगाता घेवन वता. देवान मागीर कांय विचारलें गी, ताका कोणी हाडूंक सांगलें रे तुका म्हळें गी ना. भावार्थ्यांचो सांगात, भावार्थ्यांक तूं घेवन वेताना देवी तुका विरोध रावना. भावार्थ नातले अस्कत्यांक तो सांगात सोदताय, देवातून आमकां कांय आमी आशोवचें नाका. देखून आज तुमी सुरवेर आयिल्ल्या त्या भावार्थाक, सुरवेर आयिल्ल्या त्या विश्वासीपणाक थीर आसा ती पळया, चिंतून पळया तुमकां आसा. तुमी 1 मिनीट दिया तुमकां. ती उर्बा, ती आशा, ती कतकती आशा आज वर एक उर लागी तुमची. उराजी ही सेवा विश्वासीपणाची, आमचें समर्पण विश्वासी जायचे मोगाळ भाव भयणीनो. कश्ट पिडा मरण हांगा मात्र आसतलें, वयर आसा गी. आनी कोणी इल्लो भावार्थांत ना, विश्वासांत ना जाल्यार ताका आमी पुरपुराजी गी. तेज्या खातीर आमी कितें करीची, मागाजी. सोम्या म्हाका आयला, म्हाका तुवें हाडलाय, हांव आयला, म्हज्या कुटाम आयला, तो एक दीस येवन मागाचें वय मू. आमी कोणा विशयांत उलोवचें या कोणाक सकला घालचें न्हय. संवसारांत 2 टायपाचो लोक आसा खंय, 2 टायपाचो. एक टायपाचो लोक खबरो करता, एक टायपाचो लोक मागणें करता. तुमी कोण, खबरो करतली की मागणें करतली? आनी फुडें सांगा, आयकोना कानांत उदक गेला म्हज्या. नाताना उदक गेला कानांत. कोण मागणें करतली. आतां खबरो आनी मागणें फरक कितें सांगा म्हाका.
एकल्याच्या अनेकल्या विषय सांगताना ते जातात खबरो, एकल्याचे विषय सीधा डायरेक्ट देवाक सांग ते जाता पळ्याने वय की नाही. एकल्याचे विषय सीधा कोणाक सांग. जायत्या प्रिचारांक पास्टरांक त्या बायबलान ते मारता असा नेगेटिव्ह सांगूंक न्ही मारता असा, पण निजाय की मारता डायरेक्ट सोम्या लागी गेल्ली, कोणाय लागी वचना दुसऱ्या लागी खबरा घेवन कोणा लागीं गेल्ली ती. आजी ओ गुण ओ स्वभाव तुझा आनी म्हजो जायचे कितें आसा डायरेक्ट कोणा लागी पळय कोणा सांगायची. मी ताका ताका पुरा जावन मागीर खंय जायना जाल्यार हांगा रेतीर आसा न्ही मागीर कितलो आमचो भावार्थ गुण जाता घट जाता मोगाळ बाबडीनो. आनी असल्या भावार्थाचो सांगात सोदा म्हणटा देवाचे उतर हेब्रांक बरयलें 15:10-25 उलयका. हिब्रूज चॅप्टर 10:25 वाच. आमचे मध्ये चालू असलेली सांगता मेळची सवय आम्ही सोडची नाही. थोड्यांनी ती सोड्यांनी ती तुम्ही जाणात वय मू थोड्यांनी सोडला म्हणून. आता आम्ही हांगा सांगता मेळ्ळ्या वय मू कित्या खातीर आम्ही सांगता मेळ्ळ्या. आत्मीक जिणयांची वाडावळ जावच्या खातीर, भावार्थाची वाडावळ जावच्या खातीर आनी देवाक लागीं जावच्या खातीर आज आमी सांगता मेळ्ळ्या वय मू. ही सवय आमी सोडची. सांगात आतां आमच्या गांवचो लोक खंय सांगात हप्त्यांत ये पडी मंडे मार्केट आसता न्ही गे सांत्यांत पुरा मेळटा. ओ तूं आयलय गो, तूं आसाय गो, पुरा एक हप्त्याची खबरो थंय जाल्यो मागीर. हांगा सांत गी मंडे मार्केट गी कित्याक आमी सांगता मेळ्ळें हांगा भावार्था खातीर आत्मीक जिणेची वाडावळ जावंक. असल्या सांगता मात्र मेळा. सांगता मेळची सवय सोडी नाकात म्हणून खंय सांगता मेळचे न्हय. आमी समजारांत थोडी अशी घेवंक आसात. सांगता मेळ्ळा म्हणून सांगया न्ही सम्यान देखून थंय मेळटा म्हणून ना. भावार्थांचो सांगात आत्मीक जिणयेंत जियेतलांचो सांगात कोण देवाक लागीं आसा, देवाचे लागीं संबंध बरो आसा तांच्या सांगाता मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया काल पाद्र्याबानी तो उल्लेख केलो भावा रिच्चीन साक्ष दिल्ली हांगा काल वय मू. जायत्या लोकांनी सांगाता मेळची सवय सोडली म्हणलें. कित्याक सोडली जाणात गी त्या भावानच म्हणलें, हांवें सांगूंक ना. त्याच भावान म्हणलें तेणें म्हणलें अशें रिच्ची भावान मागीर तुमी युट्यूबार येयल्यार आयका. म्हज्या दोळ्या मुखार जायतो लोक आयिल्लो गेलो गेलो आनी वेताना जायत्यांनी ताका सांगलां खंय कितें त्या लोकांनी चिंतलें जावंक पुरो ओ पापा असो कांय सांगना म्हणून ताणें काल ओप्पान सांगून सोडलें हांगा. वेताना सांगून गेलात की फादर जेरीन आनी ह्या भावांनी आमच्यो देवाच्या उतरा मुखार चुकी दाखोवन दिताना ते कशें तांणी तशें सांगचें, तशें कशें लोकां मुखार दाखोवन दिवचें, चुकी दाखोवन दिवचें. हे चुकी दाखोवन दिल्ल्या खातीर ते गेल्यात खंय. कित्याक गेल्यात मागीर पाटी येवन आयका. पयलें मुणयो मुखार 10-17 उलयका. एक देवाचें उतर आयका कितें म्हणटा पळय देवाचें उतर. प्रभू 10:17 आयका. मुणयो 10-17 उलयका. शिकवणेक लक्ष दिता तो जिविताचे वाटेन चलता, पूण चूक दाखोवन दिल्ली ओळखून घेना तो वांकडी वाट धरता. चूक दाखोवन दिल्ली ओळखून घेना तो खंयची वाट धरता. वांकडी वाट, मरणाची वाट, या यमकोंडाची वाट तो खुद्द धरता म्हणटा. देखून कोणी चूक दाखोवन दिल्ली चूक वळखा नासतना गेल्यान जाल्यार म्हाका कांय बेजार, या आमकां कोणाकी सेवकांक कांय बेजार ना. कित्याक चूक दाखोवन दिल्ली चूक म्हूण देव सांगना हांगा. दाखोवन दिल्ली चूक कोणें वळखून घेना पळय तांकां देवान चुकीदार केला मोगाळ बाबा भयण्यानो. उडोली पाद्र्याबान सांगलें मो हंकारी कोण. तिमोथेच्या दुसऱ्या पत्रान सांगला न्ही नियाळ देतना निजाय की हंकारी कोण. दाखोवन दिल्ली चूक वळखा नासतना देवाक पाट घालून गेल्लोच गरवी आनी हंकारी. आनी कोणी हंकारी न्ही. देवाच्या दृश्टेन हंकारी कोण. चूक दाखोवन दिला ताज्या उतरा मुखांतर ताज्या सेवका मुखांतर चूक दाखोवन दिला आनी त्या भावान साख दितना सांगलें या फादर जेरीकच चुकी दाखोवन दिवंकच विचून काडला म्हटलें ताणें. सांगू ना गी हांवें परच्या शिकवणें सांगलें कोणी म्हणी तुका एकलो बेश्टोवंक तिदवंक तुजी वाट सारकें करूंक आनी तुका जिविताच्या वाटेर हाडूंक एकलो जायचेच तुका आनी म्हाका. नाजाल्यार हें जिवीत आमकां संवसारांत जोडूंक बारीक कश्ट आसा. आनी बाबा विजयानी सकाळीं सांगलें कितें सांगलें आपलीं पथकां वळखता ताका सरस्वरी वळखता आनी दया दाखयता. आनी जो कोण आपलीं पथकां वळखना ताका देवी वळखना.
वळखून पाटी येताना तूं खालतो आनी देव तुका वर्ती कृपा आनी दया दाखयता. किर्तनांत दावीदराय म्हणटा न्ही, कितें म्हणटा? भक्तिवंत मनीस म्हाका मारूं आनी प्रामाणीक मनीस येवं दी आनी म्हजे चुकी सारकें करून दी म्हणटा तो. ताजें राज्य कित्याक 40 वर्सां चल्लेलें जाणात गे तुमी? नातान प्रवादी हर एका वेळार तो चुकोवन पडटाना येवन ताका चत्राय दितलो आनी त्या कुडले तो खालतो जातलो. अळे दाविदा अशें करचें सारकें न्ही. वय हांवें केलें गे म्हाका बक्षी, देव म्हाका शिक्षा दिवं दी म्हणटलो तो. ह्या प्रमाणे खालतो जातलो. मोगाळ भावा भयणीनो, बेश्टें सरेस्परान सांगोना तो म्हज्या काळजा सारको, तो म्हाका मानवाला. बेश्टें सांगोना. एक व्यभिचार केल्लो मनीस देवाक मानवाची जाल्यार उपरांतली ताजी जिणी कशी आसूंक जाय. बायबलांत तुमी जाणात, व्यभिचारी, पत्की, खुनीगार, सुंगागार देवाक मानवाले जाल्यार उपरांतली तांची जिणी कशी वळखाल्यान ती जावंक पुरो. ती स्त्री दीस रात रडोन न्ही मोलादीक सुगंध तेलान आपल्या केसांनी सोम्याचे पांय धुले. सगळें तिजें कितें उदक आसलें बळ्या कुडींत तें कितें जालें, रडोन सुकून गेली. एक पत्की मनीस बदलाता. मोगाळ भाबडीनो चुकी दाखोवन दिताना वळखून तो आपणाकच खालतो करता जाल्यार खंडीत देव ताचो मोग करता, कुरपा दाखयता, सगळें करता. आनी भावार्थी लोकां सांगात आपल्या भावार्थी जिवन तो कितें करता मागीर? तो मुखार व्हरता. आतां वच बाबा, फाटी वच. आमचे मदें चालू असलेली सांगता मेळची संवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोडल्या. निजाय की आमी एकामेका चड आनी चड उत्तेजन दी जय, कित्याक सोम्याचो दीस लागीं पावलेलो तुमी पळयतात. सोम्याक आमी लागीं पावचो दीस हर एक दीस आमकां जावन आसा गी ना? जावन आसा गी ना? जावन आसा. देखून आमी एकामेकाक कितें दिजे? उत्तेजन. भिये नाका भावा, भिये नाका भयणी, देव तुका आदार दितलो. अळे म्हाका दिला, म्हाका बक्षिलां, अळे म्हाका पत्कांच्या कोणान तो काडला. दावीदराय म्हणटा न्ही की किर्तनान कितल्या बरें मागणें करता. सरेस्परा अत्रेगान हांवें तुजी वाट पळयली आनी तूं म्हजेशी बागवालोय. नासाच्या पोंडांत आसलो तुवें म्हाका वयर काडलोय. चिखलाच्या कोंडांत आसलो थंयतान तुवें म्हाका निवारले. हांव तुका अर्गां दितां, एक नवें गीत हांव गायता म्हणटा तो. आमी नातल्या गे नासाच्या पोंडांत, आमी नातल्या गे चिखलाच्या कोंडांत. ताणें आमकां वयर काडूं ना गी, ताणें आमकां निवारूं ना गी, तो निवारता. देखून ही संवय सोडी नाकात. भावार्थ आपणोची संवय सोडी नाकात. सुवार्ता आयकोवचें सोडी नाकात. अंतूंच आसचें पुरा. 1 Peter chapter 4 verse 17 वाच. 17 and 18 वाच. 1 Peter chapter 4 17 and 18 वाच. जडती जावपाचो वेळ लागीं पावला आनी देवाच्या घराण्यांत हांव ती पयलें सुरू जायत जाल्यार देवाची सुवार्ता सत्मानी नाटलेल्यांची अंतीम परिस्थिती कशी रावात. उडोली फादर जेरीन सांगलें, कोण सुवार्ता सत मानिनात पळय तांचो नाश जावन गेला म्हणलें. तांचो नाश जावन गेला सत मानिनातलेल्यांचो. आनी कोणें सत मानूं ना. बावर्थाची परीक्षा जाली, ती सलवाली, फाटीं सरली मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी मुखली वड नितीवंतांकच इतले कश्ट आसात जाल्यार आनी नितीवंत मनशाकच बचाव जावंक कश्ट जाल्यार नितीवंत मनशाकच बचाव जावंक इतले कश्ट जाल्यार देवबिरान नटलेल्यांची आनी पातक्यांची गत कितें जायत. तुमकां बरो धाकलो सोम्यांचो आसा गी ना? सोम्यांचो आसा मू. देवाचो पूत नितीवंत केन्नाय चूक उतार उलोवना, पाता करूं ताका कसलें मरण मेळ्ळें? एटॅक जावन मेलो न्ही गे कितले घडये भितर. हार्ट अटॅक जाल्ले गी सोम्याक. कितें जाल्लें पळया? नितीवंत मनशाचें मरण तुज्या म्हज्या मुखार दवरलां. आज उलोवण्यान चुकोवन पडोवना, पाता करूं ना, त्या मनशाचें मरण तुज्या म्हज्या मुखार दवरलां. तर मोगाळ बाबणीनो पत्क्यांक कसलें आसा गी म्हणून. जेजून म्हणलें न्ही गे एक उतार. लुकान तें बरयलां. लुकाच्या वस्परांत वाचचें नाका. लुकान तें बरयलां. म्हणल्यार सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्सार मारतना सोमी कितें म्हणटा? बापा तांकां बक्षी. ते कितें करतात ते खंडीत तुमी सांगात. तांकां कळीत आसा गी ना? एका मनशाक कुर्सार मारतात म्हण तांकां कळीत ना गी? कळीत आसा. आतां तुमी 4-5 जाणां एकल्याक धरून समा पापया बडया, तुमकां कळीत ना गी? एकल्याक धरून आमी 4 जाणां मारते आसा म्हणून कळीत आसा गी ना? पूण सोमी कितें म्हणटा? ह्या उतरांचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार ते कित्याक ते कोणाक करतात म्हण तांकां कळीत ना. ते कोणाक करतात म्हण तांकां कळीत. तो एक नित्यवंत मनीस, प्रामाणीक मनीस, सत्वादी करतात म्हण तें तांकां कळीत ना. तेणी चिंतलां तो एक पातकी, तो एक खोटो म्हण ताणें चिंतून ताका तशें केलें.
पूण हांगा म्हणटा नित्यवंत मनशाक असलें मरण फावो जालें तर मोगाळ भावा भयणीनो इस्वार्थ सत मानू ना ह्या भावार्थाक वेंग मारूं ना तर ताका कसलें फावो जायत देखून दावीद राय उतार म्हणटा न्ही किर्तनांत साम 119 वर्स 11 वाच किर्तनाचो बोक वाचोर 119 11वी वास तुजेर पाताक करिना जावंक तुजेर या तुजे विरोध पाताक करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता कितें बाळगून दवरता पथकांतावन आमकां कोण मेकळें करता देवाचें आनी कोणाय लेगीत कांय करूंक जायना मोगाळ भाव भयणीनो ओडोली पाद्राबान सांगलें न्ही की थोडी कुमसारां तोसून आपली अस्कत काय सांगतात मागीर ती अस्कत काय धरून तांकां ब्लॅकमेल करतात म्हणून आयकना तुमी आं एकल्या लागीं संपूर्ण तूं मनशाक समर्पीत जाताना तो तुका कब्जा करूंक पळयता आनी बाबा विजयान आमकां सकाळीं सांगलें मोयचे लागीं वचून इस्रायल लोक कितें म्हणटा सरस्प्रा देवान आमचे लागीं उलोवचें नाका आमी मरतल्या कित्याक ती पथकांत आसात त्या देखून देवान आमचे लागीं उलोवचें नाका म्हणटा ती पथकांत आसा देखून देवान उलयतना आयकूंक जायना देखून देवान कितें केलें आमकां ताजे एकल्याच मोगाच्या पुताक न्ही गी तुजे आनी म्हजे खातीर मोगा रुपार शांती रुपार कुरपे रुपार दये रुपार काकोळटे रुपार जाणवे रुपार समजणे रुपार दिलें गे दिवना देखून बाबा विजयान तो उल्लेख केलो सकाळीं क्रिस्त श्रेष्ठ याजक श्रेष्ठ राई श्रेष्ठ प्रवादी या श्रेष्ठ अधिकारी म्हणून ऐकून गे तुमी अबेलाच्या रक्तापरास पवित्र रगत अबेलाच्या बलिदानापरास चड पवित्र बलिदान तें बलिदान ताणें तुका आनी म्हाका भेटयलें तुज्या आनी म्हज्या पथका पासत आनी तोच स्वामी जेजू क्रिस्त पदवेन महिमेन कुपांचेर सकला देंवतलो त्या पवित्रपणांत जियेल्ल्यांक आपणावंक पयलें येणें जालां वय मो स्वाम्यांचें तुका आनी म्हाका पथकांचें बोगसाणें दिवंक वय मो दुसरें येणें कोणा खातीर नितीवंता खातीर कोण त्या बोगसाण्यांत त्या कुरपेंत जिवन ताका महिमा दिवन आसात पळय तांचे खातीर तें जातलें आनी काल बाबा विक्रमान ब्रदर विक्रमान हांगा देवाचें उतर दितना काल सांजे ताणें एक उल्लेख केलो ताणें अशें सांगलें आतां रशिया युक्रेन इस्रायल लेबनान गाजा हांगा परत झुजां जावन आसात वय मू पळया ह्या झुजांचेर आमी ध्यान दिल्यार ह्या झुजां विशयांत आमी आयकल्यार आमी द्वेशान भरता म्हणलें वय की न्हय विशय पळय आमी द्वेशान भरता पूण तो वेळ तो वाद विवाद करचो वेळ तो वेळ तूं देवाचें उतर आयक ह्या वास तूं देवाच्या मोगान भरताय की भरा न्हय देखून आज वेळ आमी कसो काडीची पळया सांगाता मेळटा सगळ्या सांगाता आतां तूं एकलो आसतना देवाचें उतर वास आयक तूं पत्तान पडा न्हय पयलें देवाचें उतर कितें म्हणलें आमकां सांगाता मेळ्ळा म्हणलें सांगाता नासतना तो एकलोच आसाय देवाचें उतर वास देवाचें उतर आयक मोगाळ बाबा भयण्यानो सुडका आसा की ना जैत आसा की ना भिवची गरज आसा की मागीर बिलकुल भिवची गरज ना नित्यवंत मनशाक भिवची गरज ना ओडोल उलयते आसतना फादर जेरीन म्हाका विचारलें एंड्रू प्रामाणीक मनशाचे आत्मे कोणाच्या हातांत आसात हांवें म्हणलें देवाच्या हातांत आसात फादर प्रामाणीक नातलेल्यांचे आत्मे कोणाच्या हातांत आसात ते म्हणलें फादर सैतानाच्या हातांत आसात पळया सत कितलें पळया देखून तूं प्रामाणीक भावार्थी विश्वासी तुजो आत्मा कोणाच्या हातांत आसा 1 Thessalonica chapter 3 verse 13 ऐका तेसालोनिकाकारांक बरयलें पयलें 15:13 वेळ ऐका कशें आमी तयार जायचे म्हणून आतां सांगता पळय देवाचें उतर आमकां आमी कशें नितळ दवरीचे म्हणून आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त समेस्त आपल्या भक्तां सांगता प्रत्यक्ष जाताना पळया स्वामी जेजू क्रिस्त आपल्या समेस्त भक्तां सांगता प्रत्यक्ष जाताना देवा आमच्या बापा समोर तुमी नितळ आनी निष्कळंक जावन उबी रावच्याक तस तुमची काळजां तीर करूं आमी कशें उबे रावचे नितळ आनी निर्मळ अंतस्करणां घेवन आमी तयार जावंक आसा की ना ओडोली फादर जेरीन सांगलां आमकां कान दिलें उतर तुका पूत आसा तर ताजी गची कितें कर बागय आनी तुका धूव आसा तर ताका कितें कर निश्कळपणी सांबाळ म्हणलें आयकलें गी आयकोना सुमार दिसा उपरांत म्हजें धूव अनिशा गेल्या त्या हप्त्यान 2 दीस हांगा रेतेरीक आयिल्लें म्हणल्यार सुमार तेंपा उपरांत तें कॉलेजींत वता आसलें हांवें विचारलें अनिशा सुमार तेंपा उपरांत देवाचें उतर आयकूंक आयलें कशें बगलें विचारलें
रानांत जावन घरा आयिल्ल्या बरें जालें डॅडी म्हणा लागलें. खंय तावन रानांत तावन देखून हो संवसार म्हणल्यार रान आनी हें देवाचें घर तुका देवाची वळख दिता. तुका आनी म्हाका देवाची सारकी वाट दाखयता मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून नितळ निर्मळ तुवें आनी हांवें रावूंक आसा. पळया थोड्यांचें चिंता कशें आसा. आत्मो नितळ निर्मळ तो देवा तावन आयला पूण कूडच कदा बा तिके दाळारी चुकोवन पडटा म्हणटात वय मू. आतां तूं एक वायट करताय खंयचें म्हण एक वायट करताय तुजी कूड मात्र करता गी ना. तुजो जीव तुजो आत्मो तुजी कूड सांगाता मेळून तेगी तातूंत भागीदार आसात. हें चिंतून पळय. थोड्यांची आमची चिंता आसा आत्मो नितळ तो देवा तावन आयला कूड म्हजी अस्कदेच पयलीं चुकोवन पडला आतां चुकोवन पडटली म्हण आमी चिंता ना. ल्हानशें वायट करतना तेगी तातूंत भागीदार आसात. कोण कोण भागीदार आसात. आत्मय भागीदार जिवी भागीदार आनी कूडी भागीदार. देखून जायत्या फावटी इन्नर हिलिंगान तुमी आयकलां वस्तिरेचेर केल्ल्यानी फादर जेरी म्हणटात कूड आत्मो आनी प्राण निर्दोशी सांबाळलेले आमी जायचे. त्या येण्याक वाट पळोवन आसलेले आमी जायचे. बेजार करिनाकात. तुमी हांगा रेतेर येतेल्यांक झूज आसा की ना. एक झूज आसा वय मू. पिरगजेंत झूज वाड्या घरा लागीं झूज कुटुंबांतच झूज. कितलीं सैरी देरी पयस जाली वय मू. कितले फंक्शनां कार्यक्रमां सोडली वय मू. कितलें बरें जालें वय मू. हांगा येवनी तुमी कांय जोड घेयना जाल्यार कितें फायदो जाला हांगा येवन. संवसार रितीन तुमी पुरा सांडलें होगडायलें हांगा येवनी तुमी कांय जोड घेवना नितळ निर्मळ जावनात. चिंतून पळया वाय यू आर कमिंग हियर. कित्याक येताय तूं. तूं येवचो मतलब कितें हांगा. कांय तरी जोड घेवचे वय मू. सगळ्यांक तुका विरोध आसा. सगळें तुवें सांडलें सोडलें हांगा येवनी कांय जोड घेवनाय जाल्यार चिंता येताय तुमकां. हें म्हाका येता. 50 किलोमीटर तावन येता. इतलो दुस्मान विरोध सगळें सांडलां सोडलां. कित्याक. ह्या खातीर कांय म्हणी आपणायचे कांय म्हणी जोडीचे कितें म्हणी जायचे ह्या सोम्या खातीर. आमी केदाळारी म्हणचें गुंपल्ली गोविंदा आगा बेडी. सोम्या सांगाता जायतो लोकांचो जमो येतलो वय मू. पूण 12 जाण शीस रात आनी दीस ताजे सांगाता आसतले. जमो येतलो आनी जम्याक आनी शिसाक फरक आसा की ना. जमो कित्याक येतलो. आपणाक कांय तरी मेळाजी सोम्यान म्हण जमो येतलो वय मू. पूण शीस ह्या सोम्या खातीर कांय म्हणी हांवें करीचे. ह्या सोम्या खातीर कांय तरी हांवें त्याग करीचे. देखून तुमी मागण्याक रेतेरेक आयल्यात वय मू. देवातान कांय म्हणे मागून घेयचे म्हणचे खातीर येनाका. हांवें देवा खातीर कितें म्हणे रावण करीचे म्हणचे खातीर यो हांगा. कित्याक तुका आनी म्हाका कितें गरज आसा पळय. आमी जल्मच्या पयलींच तें ताणें तयार करून दवरलां की दवरना. आनी हो संवसार सोडटा उपरांत कितें गरज आसा तें मागनासतना तो तुका आनी म्हाका दितलो. देखून कितले कश्ट विघ्नान वर आयल्यार ह्या भावार्थ जिणे आमी सोडूंक पाठ करूंक धैर्य सोडूंक सांडूंक ना. एक प्रायस्त मनीस 80 वर्सांची म्हातारी म्हणयत सदांय मागण्याक रेतेरेक येवची. एक दीस मागण्या रेतेर सोडन स्विमींगाक जॉयन जाली खंय. 80 वर्सांच्या प्राय स्विमींगाक जॉयन जाली खंय. कोणें एकल्यान विचारलें न्ही ह्या प्रायर माय तूं मागण्या रेतीर सोडून स्विमींगाक कित्याक जॉयन जाला की म्हणल्यार तिणें म्हणलें खंय अळे म्हज्या पुताक हांवें काजार केला. नवें सून आयलां. हर एक दीस सांजेर गलाटी झगडे लढाय घरांत. आनी हर एक फावटी म्हजें सून सांगता आमी माय सुना वचून दोगी न्हंयत उडल्यार तूं पयलें कोणाक बचाव करताय. आमी दोगी वचून न्हंयत उडल्यार तूं कोणाक बचाव करताय. तो तें म्हणटा खंय म्हणी तो पयलें तिका बचाव करीत जाल्यार म्हजी बंदोबस्त हांवें करीची न्ही. कितें शिकतें आसा. हांवें कालच्या शिकवणेंत विचारलें स्त्रियोक धैर्यादीक गी दादले धैर्यादीक गी म्हणून. कोण धैर्यादीक पळय पुरो स्त्रियोत खंय. पळया म्हज्या इच्छे प्रमाणे हांवें चिंतलें. काल हांवें सांगलें हांवें चिंतलें एक स्त्रियो दादल्यांचे हर एक वस्तू घालतात. पॅन्ट शर्ट टी शर्ट सूट बूट पुरा घालतात. पूण तुमी दादले धैर्यादीक वय जाल्यार साडी न्हेसून दाखया पळय. तुमी धैर्यादीक वय जाल्यार चुडीदार घालून येया पळय आमच्या हप्त्यान. कोण धैर्यादीक पळय. पूण दादले आनी स्त्रियांचे की चड धैर्यादीक कोण पवित्र आत्मा मोगाळा भावा भयणानो. कोण धैर्यादीक
म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भिवूंक लायनाका, म्हाका कृपा दी जेजू. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भिवूंक लायनाका, म्हाका कृपा दी जेजू, म्हाका पयशे करनाका. कोण धैर्य दिता? या भावार्थी जिणयेंत, आत्मीक जिणयेंत सोम्यांचें येणें सदां काल त्या येण्यात तूं आनी हांवें भागीदार जावंक हो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका कितें दिता? धैर्य दिता मोगाळ भावा भयण्यांनो. देखून वत्स पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका नितळ, निर्मळ आनी पवित्र अंतस्करणांत रावूंक जिवूंक शिकयता. हो संवसार शिकयता गी ना, संवसार शिकयना. 1 तिमोथी चॅप्टर 1:19 ऐका. तिमोथीचें पयलें पत्र वस्वर 19. संवसाराच्या वरवीं जायत्यांनी आपल्या भावार्थाचें तारून बुडयलें म्हणटा देवाचें उतर. ऐका 1 तिमोथी चॅप्टर 1:19. त्या उतरांसरी विश्वास आनी नितळ अंतस्करण तुजे तें दवरन. या उतरां वरवीं नितळ आनी निश्कळ अंतस्करण तुजे तें दवरन. धैर्यान झूज. अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना. अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना थोड्यांनी आपल्या भावार्थाचें तारून बुडयलां. कितें केलें? कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन बरो दाखलो दिलो. हांगा देवाच्या सेवेंत आशिल्ल्यांचो थोड्यांचो दाखलो दिलो. आनी वयते सत न्हीज. थोड्यांक काम नातलें, बिजनेस नातलें, मागण्यांक आयले, सेवेक आयले. देवान कृपा दाखयली, काकुळट दाखयली, काम दिलें, बिजनेस दिलें. आतां बिजनेस बरें चल्लें, संवसार बरो चल्लो, पूण भावार्थाचें तारू मात्र बुडयलें. हांगा काम चल्लें, बिजनेस चल्लें, भावार्थाचें तारू कितें जालें? बुडयलें. आपल्या समर्पणांत विश्वासी नात, देवा लागीं पयलो आसलो संबंद ना. संवसार दिता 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 पूण भावार्थाचें तारू बुडयता. मोगाळ भावा भयण्यांनो, तुमी जाणात न्ही गी, देवाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक सैतानान सोडलां गी. कितें म्हणलें ताणें येवन? म्हाका नमस्कार कर, संवसाराची सर्व राज्यां, पदवी, अधिकार हांव. आज कश्ट कोणाक संवसारांत तुमी जाणात गी? कोणें ताका नमस्कार करूं ना ताका मात्र कश्ट, विघ्ना, अनवरां. कोणें ताका नमस्कार केला ताका कांय कश्ट. कोणाचो आत्मो ताणें सैतानाक दिला पळय नमस्कार कर ना, ताका कांय कश्ट नात. मोगाळ भावा भयणीनो, संवसारांत कितें जावन आसा तुमी जाणात वय? इस्रायलांतले शेकेल सकला पडोवंक चड वेळ ना, अमेरिकांतल्या डॉलरांचेर रोलार चलोवंक चड वेळ ना. कित्याक संवसारांत कितें जावन आसा तुमी जाणात. कोण भावार्थ विकून सैतानाचो गुलाम जाला, सैतानाक नमस्कार केला, तुमच्या दोळ्या मुखार तो धरणीक शेवटातलो. हे देवाचे तर फोटी न्हय. आनी कितले देवाच्या सेवकांक विरोध जावं दीत, आनी कितले चुकी वळखनासतना सोडून वचून दीत, तांकां निमाणें सरेस्पराकच खाल जावंक आसा. खंय वचोंक ना आनी म्हाका सांगूंक कांय भिरांत ना. कोणें भावार्थाचें तारू बुडयलां मोगाळ भावा भयण्यांनो. कित्याक एक दीस तुका आनी म्हाका कळीत जातलें भावार्थ गरजेचो गी, संवसार गरजेचो गी म्हणून. एक वेळ तोच सोम्यान आज सांगला, सोमी येतलो, सोमी देंवतलो, प्रत्यक्ष जातलो, आनी त्या दीस तुज्या आनी म्हज्या भावार्थाची परीक्षा जातली, इनाम आसतलें. आनी कोणें ताका नमस्कार केला तो आतां सुखांत आसतलो, पूण एक दीस येतलो वळवळ्यांचो, तळमळ्याचो. पूण तुमी नमस्कार करिनात जाल्यार ह्या संवसारांत कश्ट, विघ्ना, अनवरां, दुस्मान आसतले, पूण त्या घडये तुमी भिवची गरज बिलकुल ना, बिलकुल ना. ताणें नमस्कार करूं ना देखून ताका कुर्साचें मरण सैतानान सांगलें, म्हाका नमस्कार कर, कुर्सार मरचें नाका, मरा नाकाय, तुका बऱ्यांतलें बरें हांव दिवंक तयार आसा. पूण ताणें नमस्कार करूं ना, कुर्साचें मरण आपणायलें देखून आज आमी हांगा धैर्यान बसून आसा. आमी तकली बागोयना जाल्यार मुखली पिळगी धैर्यान बसून आसतली, आयकतली भावार्थाक. आमी इतल्या जाणांनी तकली बागोयली जाल्यार मुखली जायती संतत तकली बागोयतली. मोगाळ भावा भयण्यांनो, आज तूं एकलो नमस्कार करिनाय, तुजे वरवीं जायते जाण नमस्कार करचे नात. तूं एकलो कश्टान जीवन भावार्थाक साक्ष दिताय, तुका पळोवन आनी 10 जाण साक्ष दितले ह्या भावार्थाक. देखून भावार्थाचें तारू बुडोवचें काम न्हय, भावार्थाचें तारू वयर काडचें काम हांगा आमी करनासा. वय मो तुमी तांतू भागीदार आसात वय मो, वय आंतू भागीदार जावया. ओडोली फादर जेरीन सांगलें, लोक कितेंय उलयता, लोक कितेंय सांगता, ते कानान घालूंक नाकात. कितें हांगा जाता करता तें बऱ्यापणा खातीर जाता केला म्हणून तुमी मोतीन घेया. लोकांक कान दिनाकात, भावार्थाक कान दिया, सताक कान दिया.
जायत्यांनी तारून पुढे येयले म्हणटा. इल्ले कश्ट येयले, विघ्न आयले, एक ल्हान मरण जालें, सोम्यांक पाड करून गेली. समेल प्रवादीक सरस्वतान कितें म्हणिल्लें, आमकां राय दी म्हणटाना बारी बेजार जाली प्रवाद्याक, दुखलें ताका. पूण सरस्वतान म्हणलें, तूं तुकाच खंतीर घाली नाका, बेजाराय करी नाका, ताणी तुजो न्हय म्हजो तिरस्कार केला. भावार्थाचे तारून बुडयतना तुवें सभेक न्हय, जमतीक न्हय, सरस्वताची पाट घाले म्हणून चिंत. कांय वेळ ना, कितें संवसारांत जावन आसा तुमी पळयतात, कांय वेळ ना. भावार्थांचें जैत लागींच आसा, भावार्थ नातेलांचो नास तितलोच लागीं आसा. हेब्रेयांक बरयलें पत्र अवस्वर 10:30-5 ऐका. हिब्रू चॅप्टर 10:35 ऐका. तर आतां तुमचें धैर्य सांडी नाकात. तुमी कितें सांडी नाकात? पयशे सांडून गेल्यार होडना, मोबायल गेल्यार होडना, काम गेल्यार होडना, युरोपाची सिटीजन गेल्यार होडना, पूण धैर्य आसा पळय आत्म्यान दिवचें, हें मात्र तुमी सांडी नाकात म्हणटा. तें संवसाराचें पट्टू धैर्य न्ही. संवसारांत एक पट्टू धैर्य तुमी पळयलां की आतां दाखल्या खातीर खंयच्योय गेम्स तुमी चिंता, त्या गेम्सांत एक कोच आसता वय मू, कोच आसता. कोच तांकां कितें करता? धैर्य दिता. भियेनाका, तुका साद आसा, तुका जाता, तूं मारताय, तूं गोल मारताय म्हणटा. दाखल्या खातीर क्रिकेट आसा वय मू. आतां क्रिकेटीन ते कोच आसा, तो बॅटींग करूंक वयताना बरें धैर्य दिवन ताका फुगोवन धाडटा. भियेनाका, तुका 4 मारूंक जाता, तुका 6 मारूंक जाता, तूं सेंच्युरी मारताय म्हण बरें धैर्यान धाडटा. पूण हांगा ग्रावंडांत आयिल्ल्या कुडले ओपनराचे 2 विकेटी गेल्यार पुरो. अशें भितर भे रिकता पळय. मागीर आसले 8 जाण 2 ओव्हरां भितर जाले. तुमचेलो मय आया, होदा पुट्टा बांदा पुट्टा, पुरा काबार. तें धैर्य चलना. कोच दिता पळय तें धैर्य चलना. संवसार दिता पळय तें धैर्य चलना. पूण सोमी एक धैर्य दिता, आत्म्याचें धैर्य दिता, तें धैर्य तुमच्या भावार्थी जिणयेक चलतलें. तातूंच 30 आनी 9 वळवास हिब्रू 10:39 ऐका. पूण तुमी फाटीं सरन नाश जातल्या भितरली न्हय, बगार भावार्थ आसून आत्म्याचें थारान जोडून घेतल्या मदलीं. हाज्या पयलें फादर जेरी सांगलें, आजी सांगलां, परत्यान सांगता, उल्लेख करता. कोणाक भावार्थाची परीक्षा जाला ती सलवाल्यांत, पडल्यांत, पाटी गेल्यांत, तांकां पळयल्यार तुमी सलवातेल्यात, पडतेल्यात, नाश जातेल्यात एक दीस उडास दवरा. पूण कोण उठल्यांत, कश्टा विघ्नान वरां ती साख जावन उबे रावलात, तसल्यांक कितें करा? पळया आनी मुखार वसा. त्या भावान पळया सांगलें न्ही गी, फादर जेरीक तांच्या आत्मीक जिणयेंत आयिल्ले कश्ट विघ्नान वरां पळोवना वांगा आयलो म्हणलें वय मू. वय गे न्ही, 30 वर्सां 31 वर्सां जावन कितले विघ्न अनवरां दुस्मान आसा ती ना. दवले गी सोडन. सांपाल म्हणटा न्ही, भावार्थांची देख घेया, भावार्थांच्यो साक्ष्यो आसा तुमचे गम अनवरां, तांकां पळया, तांची जिणी तांणी कशी केर केला पळया म्हणटा सांपावल. आतां हें भयण शारान आसा वय मू, ताजी आवय अंतरली, ताजो बापाय अंतरलो. एक भाव आसा, तोय सारको भलायकेचो न्हय जाल्यार सोंड फाटीं सरोना आसा ह्या भावार्थांत. अळे हो भाव स्टॅनी तुमच्या दोळ्या मुखार आसा. केदारी म्हणटा, पेंगतां तुम गेल्यार इतलें गॅप आसा, 2 बोटां येतात म्हणटा वय मू. मात न्हय, ताका कॅन्सर पिडा आयले अनकटेक, ताजे दुवे कॅन्सर जाले, कुटुंबांत इतले कश्ट आयले, पाटी सरोना वचून आनकी पाटी सरोना. कुडीच्या भलायके वरवीं जायनातलें. परत्यान सोम्याच्या सेवे खातीर काय म्हणे करी जी, हांव रांदून वाडटां फादर, कितें म्हणे सेवा करूं म्हाका दिया फादर. पाटी सरोना, म्हाका पळया, म्हाका पळया. आवय ना, बापाय ना, कोणी भाव भयणी ना म्हजी काम करचें म्हाका पोसची, जाल्यार तें कामाक पाट घालना हांव आयला. म्हाका पळया. कोण तुका पोसता, कोण तुका सांबाळटा हें चिंतू ना. आज कोण उबी रावला तांकां पळया म्हणटा. पाटी गेल्यांत, नाश जाल्यांत, भियेल्यांत, तांकां पळय नाकात, तुमी पाटी भरतात जाल्यात. कोण उठल्यांत, कोण सोम्याचो खुरीस घेवन आसात, मारतात जाल्यार खुरीस सकला घालनात, तसल्यांचो पाटलाव करा म्हणटा देवाचें उतर. त्या दाळा तुमची बाचा बी बरयला. उडली फादर जेरी सांगले, हांसयतले, केलकुलां करतले, सगळो दीस तुमकां हालोवन दोलोवन धाडटले, जायते आसात ह्या भावार्थाक हाडटले नात. आनी ते हांसो, ते बेसो, ते आमकां जिवंत दवरिनात, ह्या जिवीत दिनात. ह्या भावार्थांत रावल्यार एक दीस तुमकां सभा सोडून गेल्यार तुमकां उगडास येतलो एक दीस ह्या भावार्थाक हांवें जिया जी म्हणून. हें गरजेचें तुका आनी म्हाका. शिकोणदार जायते आसात युट्यूबान, कासाक एक आसात. सकाळीं उठून दान घासच्या पयलीं 50 जाण येवन वयतात टीव्हीर. कांय उपकाराक पडचें न्हय.
या तांची जिणी कितें आमी पळोवंक ना, तांची उतरां मात्र आमी आयकल्यात. पूण हांगा जिणयेक साक्ष जावन तुमकां भावार्थाची साक्ष आसा मुखार. भायर वचनाका, सभे भितर पळया कितलीं जाणां एक्सिडेंट जाल्ली न्ही गे आसात गिनात. पळया तो विक्टर, पळया त्या भयणीक, पळया गाडी 3 फावटी एक्सिडेंट जाली, पाटी सरोनात. केन्नाय एक फावटी म्हणी कित्याक अशें जाता, तांच्या तोंडांत येवना, पाटी सरोनात. वो भावार्थ, ही साक्ष सोम्यांक, ही साक्ष म्हजो खुरीस घेवन हांव आसा सोम्या. कोण उठल्यांत उबी रावल्यान तांकां पळया, मुखार सरा. आतां वास बाबा 39. पूण तुमी पाटी सरन नाश जातल्या भितरली नाश जातल्या भितरली न्हय. बगार भावार्थ आसून आत्म्याचें थाराण जोडन आमी जैत जोडलेली परजा मोगाळ भाव भयणी. तेंच आत्म्याचें जैत, ह्याच आत्म्याच्या थाराणांत भावार्थाक साक्ष दिया मोगाळ भाव भयणीनो. पवित्र आत्मा तुमकां इच्छ जिणी जीव फावो करूं दी म्हणून हांव म्हज्या मागण्यान मागता. तुमी म्हजे खातीर मागा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.